पुराय संवसारा बरोबर गोंयांतय क्रिस्तांवांनी मॉन्डी थर्सडे भक्तिभावान पाळ्ळो. जेजूचो निमण्या जेवणाचो दीस म्हूण तो पाळटात. गुड फ्रायडे पयलीं ब्रेस्तारा पांय धुवन हो दीस मनयतात. जेजूच्या मानवतावादी वागणुकेचें स्मरण म्हूण क्रिस्ती धर्मगुरू 12 जाणांचे पांय धुता. जेजून 12 शिष्यांचे पांय धुवन निमाणे जेवण घेतिल्ले ते उपरांत राती कडेन ताका खुर्जार मारलो. पळयात मॉन्डी थर्सडे. Today is Maundy Thursday, when we start solemnly the Holy Triduum. Holy Triduum, when we will be commemorating the death of our Lord Jesus Christ on the cross and his resurrection. ह्या पवित्र ब्रेस्ताराक आमी जेजून घडलेले 3 गुटांचेर नियाळ करता. हो पवित्र मिसाची भेट, ही आत्मीकपणाची संस्कारणी आनी प्रितीमोगाची आज्ञा. आता पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो. तेंबी ते राया चर्च मेरेन रस्त्याचें ऑडमिक्सिंग चालू जाला. 5.5 कोटींचें हें काम. पर्रीकारा कडेन फोनार उलोवन खंय हें काम अप्रूव केलां म्हूण सल्लागार समितीचो ज्येश्ठ मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयला. आज पर्रीकर जरी नासले, पर्रीकरान फोनार म्हजी ही फायल 4.5 कोटीची, कारण आमकां पावर आसली 1 करोड आनी अप टू 5 करोड, आनी 5 करोड जेन्ना पावर आसता तेन्ना ती ताकद हाडपाची आवश्यकता आसता आनी त्या खातीरूच 5.5 कोटीचें हें काम टोटल खर्च इन्क्लुडींग आमचो एक्सपेंडिचर, डिपार्टमेंट एक्सपेंडिचर, कंटिजन्सीज धरून हें काम हांवें पयर पास करून घेतलें आनी पयर पास करून घेतल्या नंतर आज ताची सुरवात हांगा आमी बाब रेजिनाल्ड आनी तुमी सगळे हांगाचे गांवचे लोक चवल्या. जर शेतकार फ्रॉम बोरीम टू तेमी म्हाका 3.5 ते 4 मिटर भितरलो रस्तो दिता, शेतांत शेतांत जर म्हाका इतलो जागो दिता जाल्यार हांव बेस्ट सायकल ट्रॅक हांव थंय करता, जाचो उपयोग तुमकां सगळ्यांक जातलो, सबंद लोकांक जातलो. ह्या सावथाचे मडगांवचे लोक सुद्दां येवन मागीर थंय सायकलींग करतले आनी the best cycle track of Goa किंवा इंडिया म्हणूया आमी, तो आमी थंय करूं शकता. हांव तेका झगडला आनी हिंगा रावन सांगता तेका झगडलो म्हूण जायत फावटी, बट कितें आहा तें गांवा पासून आमगे पर्सनल कांय ना. पर्सनल is different. Even पर्रीकराचे जेन्ना टिका करता आमी पर्रीकराचे पर्रीकर म्हूण टिका करना, आमगे काम जालें म्हणून we are we attack him, we you know we take him to task. सांगात 2 एप्रिलाक ऑटिझम जागृताय रॅली काडटा. मडगांव सावन सांग्यार मेरेन रॅली काडटले. No school can deny admission to a child because he has autism or any disability. But it, yeah, any disability for that matter. But it is agreed that our teachers need support capacity. Exactly. You know, capacity is built to handle children when they come with autism poses big challenges because you know this is not just slow learning. There are many other behavioral challenges associated. Sometimes the teachers don't know how to handle. People with autism may be restless, they may just get up and move out of the class, they may run around. So the teacher needs to have support to handle this child and get the child seated. Create awareness about the rally that Sangath is organizing from Margao to Sange. So the rally will begin at 8 o'clock in Sange, flagged out by Dr. Babita, chairperson of the Margao municipality, along with a child with autism and many others, representatives from Sangath and Kalukanisha Private Limited. And so we will start at 8 o'clock, move to Sange and have a program, concluding program in Sange. नागरी पुरवण आनी गिरायक हक्क खात्याचो पिसुर्ल्या अनुसूचित जाती जमातीं खातीर जागृताय कॅम्प जालो. Department of civil supply and consumer affairs म्हणल्यार मेनली नागरी पुरवठा आनी गिरायक वेव्हार खातो. गिरायक वेव्हार खातो म्हणल्यार लोकांक सगळ्यांक खबर आसा की सिव्हिल सप्लायज म्हणल्यार फक्त रेशन कार्ड आनी फक्त ते लोकांक खबर आसता की रेशन कार्ड आनी रेशन कार्डार जे धान्य मेळटा तितले. पण आमचे कडेन आनी एक भाग जो म्हटल्यार कंज्युमर अफेर्स. कंज्युमर अफेर्स आशिल्ल्या कारणान ताच्या अंडर कंज्युमर अवेरनस, जे कंज्युमराचे रायट्स जे आसा ते 6 रायट्स आसा जे कंज्युमराक अंडर कंज्युमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 ते दिल्ले आसा, तेजी माहिती आमी ह्या कंज्युमर अवेरनसाच्या प्रोग्रामाच्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां पर्यंत पावयता. Bureau report, Prudent. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.